रवी गेलो, रवी बरोबर फोंड्याचें उदकूय गेलें. फोंडेकार म्हणटात, आतां तळ्यान दुर्गापाट वाठारांत 6 म्हयने जावन गेले. उदकान लोकांचे हाल करून सोडल्यात. PWD ऑफिसार मोर्चा व्हरपा बगर लोकांक आतां दुसरो उपाय उरलो ना. सीएम प्रमोद सावंत जनता दरबार घेता खरो, पण त्याच्या फुड्यात सगळे अधिकारी मानो हालयतात. फाटल्यान परिस्थिती जैसे थे. फोंडेकारांकय त्याचो अनुभव येयला. मुख्यमंत्र्यान सांगतकच तितल्या परते संबंधीत ऑफिसर हयगा म्हणटात, पण उपरांत लोकांकच ह्या ऑफिसरांच्या तोंडाक लागचें पडटा. ह्या गजालींक फोंडेकार वाजेल्यात. आमकां तळ्यान दुर्गापटान 6 म्हयने जाले उदकाचो खूब प्रॉब्लेम. 3-4 फावटी आमी हांगसर येयली, पूण आमकां सांगलें करता, जातलें अशेंच दिता. लास्ट टायम जनता दरबारान डॉक्टर प्रमोद सावंत येयल्लो तेन्ना तेणें त्या हांकां अधिकाऱ्यांक आपोवन हाडलें आनी तांकां सांगलें हेंचें कितें तें पळया म्हणून. त्या दिसा आमकां 3 उदक येयलें, दुसरी 3 ते रातचे पर्यंत आशिल्लें आनी असो प्रेशर येयलो आनी दुसऱ्या दिसाय उदक येयलें. पूण आतां उदक येयना. आतां उदक येयलें जाल्यार सगळीं न्हीद ओगडून आपली 3-4 उदक येयलें जाल्यार येयलें, ना जाल्यार उदक येयना. केन्नाच्यान जाला प्रॉब्लेम? 6 म्हयने जाले प्रॉब्लेम तसोच आसा. आनी आमी 2-3 वेळा हांगसर येवनूय गेलीं, पूण आमकां उदकाचो खूब इशू जाता. उदक आमचें बेजीक रिक्वायरमेंट आमकां सगळें उदका वरच करचें पडटा. सरकारी अधिकाऱ्यांची अधिकारिता लोकांनीच एक्सपोज केली. लोक सांगता खंयचो पंप चलता खंयचो चलना तें लोकांक खबर आसा, पूण सरकारी अधिकाऱ्यांक खबरच ना. जबाबदारीन काम केलें ना जाल्यार अशेंच जाता. नवे प्रकल्प येतात, उदक थंय वळयतात, लोकांक त्रास जाता. 2 दिसां भितर उदकाचो प्रश्न जाग्यार पडलो ना जाल्यार फोंडेच्या उदका विभागाचेर व्हडलो मोर्चा हाडटले अशी शिटकावणी लोकांनी दिल्या. तरीकय लोकांक गृहीत धरून ऑफिसर न्हिदून रावतात काय कितें तें दाखोवपाक मिडिया आसाच. कारण सध्या आमी फेस करता सगळ्या वाठारांत वता तें उदकाचो शॉर्टेज. कित्याक जाता हें आमकां कळना. आयज तळ्यान ते तांचे थोड्यांचे दोळे पळयचे म्हणजे जागरणां करून आमी जाम जाले म्हणटा. कितें आसा आमी अंडरस्टँड करता, बिल्डिंगो वाडटा, पॉप्युलेशन वाडटा, उदकाची कमी जाता, पूण मे म्हयनो पर्यंत समजूं शकताले. मे म्हयनो पर्यंत जेन्ना आमी येताले तेन्ना सांगताले फुडल्या म्हयन्यान येतले, जुनाच्यान येतले. ते आमी अंडरस्टँड केलें. आज जून जुलय सोंपलो तरी पूण उदकाची परिस्थिती कित्याक काय म्हणल्यार फक्त काणयो हे एस्टिमेट गेल्या म्हणटा. गेल्या जाल्यार आमकां डिटेल दिया, आमी हाडटा म्हटलें. एस्टिमेट प्रिपेर करपाक हांवें पळयलें एका एरियेन एस्टिमेट प्रिपेर करपाक तांकां 3 म्हयने लागता. अजून करूच ना. दिले जाल्यार गेले जाल्यार आमकां दिया आनी आमी हाडटा. बरं थंय एक बुस्टर पंप आसा, तो 3 म्हयने जाले, 3 वर्सां जाली तो बंद आसा. 5 वर्सां जाली बंद. हो ऑपरेशनाक कळीत जाल्यार काम जाता ना. उदक सोल तें मान्य करता, ते आयज करता म्हणटा ते. हे तांच्या इंजिनियरांकूच खबर ना थंय बुस्टर पंप आहा. आतां तुमीच आशिल्ले थंय, ते परिस्थिती पळयल्यार तांकां खबर ना. ते हय आसा, लोकांक खबर आसा म्हणून आमी ते भोंवले. आमी आतां टॅक्निकल पर्सन जावपाक लागले. आमकां आतां खंय भोंवून आमकां कळटा खंय बुस्टर पंप आहा, खंयची लायन फॉल्ट आहा, खंयची मेन लायन, खंयची वायट लायन, हें आमकां कळपाक लागलां आतां. हें कित्याक जाता, हे ते काम करता म्हणून आमी फिल्डार सगळे देंवलेले आसा. उदकाची अवेलेबिलिटी पळयनासतना कन्स्ट्रक्शन लायसनां दिता व्हडले बील्डिंग आतां तेजो कितें परिणाम बी जाता काय ना. वॉटर अवेलेबिलिटी पळोवनूच लायसन दिवपा जाय न्ही. वॉटर अवेलेबिलिटी ते म्हणटा ते वॉटर अवेलेबल आसा जाल्यार तो बुस्टर पंप थंय आशिल्लो तो कित्याक बंद आसा. तेन्ना आमी विचारलें, ते तांकां बुस्टर पंप आसा काय म्हणून ते विचारता. मागीर तांणी फायंड आवट केलें आसा म्हणटा ते आतां रिपेर करता म्हणटा. हें तांचें काम न्ही, हें आमी सांगपाची गरज नाशिल्ली. हें तांणी करपाची गरज आसा. हे ते काम करिना म्हणून लोकांक हो फेस करचो पडटा. सरकार म्हणजे कोण तरी मंत्री हांगा येवन काम करूंक शकना न्ही. ह्या अधिकाऱ्यांनी काम करपाची गरज आसा. चीफ इंजिनियरांक हांगा फिल्डार येवचें पडटा. ही परिस्थिती जाल्या कित्याक सकयल्या लेवलचेर काम जायना. लोकांक कितें आसा, एक दीस कोणूय समजूंक शकता. आमी मागता अल्टरनेट डेज तरी उदक दिया म्हणून. आमचें सरकार इतलें बरें काम करता, अच्छे दिन आसा, सगळ्यांक बरें आसा. हांगा ह्या उदका खातीरूच आमकां इतली वायट अनुभव आयला ह्या लोकांक सगळ्यांक. आतां हे तळ्याचे लोक प्रत्येक दिसा आमकां लोकां बरोबर येवचें पडटा. आयज ह्या एरियेंतले, फाल्यां दुसऱ्या एरियेंतले, थंय शांतीनगरान. आतां आमी थंय आसतना पयल्या बाजारांतले लोक आयले, ते म्हणटा आमकांय उदक ना. प्रत्येक एरियेक उदक ना. खडपा बाजार गेलो, खडपा बाजार उदक ना. उदक ना कितें चल्लां. डिपार्टमेंट खंय काम करता ऑफिसर हें आमकां पळोवपा जाय. ना जाल्यार आतां आमी ठरयलां सोमार दीस जशें एका एरियेन तांणी सांगलां आमकां अल्टिमेटम दिला आयतार पर्यंत येतले स्वप्नापात. थंय येवना. मंगळारा सोमारा ह्या सगळ्या वाठाराचे सगळे फोंडेकार आमी हांगा येवन बसतले जो पर्यंत उदकाचो विशय सॉल्व जायना. सद्या जो सप्लाय येता पळय तितलो प्रेशर डेवलप जायना. प्रेशर डेवलप जाल्ल्या कारणान
टाकयो भरपा लेट जाता आनी थोडी आडमेळी ती येता की आमकां जर टाकी भरली लेट तितलो डिले इन सप्लाय एकल्याक दिले दुसऱ्याक आसता अशें करून तें हें जाल्ल्या कारणान प्रत्येक जाणां दिसता आपल्या पयलीं वयता तो एक प्रॉब्लेम आसा सॉल्व करता ते इन डिले इन सप्लाय आनी डिले इन हे उदका डिमांड वाडल्या डिमांड वाडला निश्चित न्ही तुमकांच खबर आसा न्ही फोंड्यां कशें डेवलप जालां तें पयलीं आमचें फोंड्यां कितें आशिल्लें आतां फोंड्यां कितें जालें सो उदका अवेलेबिलिटी रिपोर्ट नासतना ती कन्स्ट्रक्शन वाडल्या कळ्ळें आसा ही आतां जी घरां आहेत ती कमीत कमी 3-4 वर्सां पयलीं कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिल्लीं आसतलें तेन्ना उदकूच अशें एम्पल आसतालें म्हणून दिलें आसतलें आतां कितें जालां एट प्रेझेंट कितें आयज प्रेझेंट डिमांड वाडलो आसता आतां आमी जेन्ना मागतले तेन्ना आमी रिस्ट्रिक्टेड सांगतले आमी 100% दिता म्हणून सांगूच शकना सो कितली टाकयो किंवा आमी एक लोकां कडेन कितें प्रत्येकाना कडेन जर आपल्या ग्रावंड लेवलाचेर जर संप आसत जाल्यार सगळ्यांत बरें ते केन्नाय जर उदक ना कितेंय ना एटलिस्ट ताका दुसरे कडल्यान हाडून घालपाक मेळटा सर आतां फोंड्यान कितल्यो स्टोरेज टाकयो आसा आमचे कडेन जवळ जवळ सेंट मॅरी टाकी एक फॉरेस्टा कडेन 2 टाकयो 3 टाकयो मागीर आमगेले काशीमठ टाकी आसा शांतीनगर टाकी आसा ह्यो सगळ्यो टाकयो आनी गरज आसा टाकयांची जर टाकी वाडली न्ही एक प्रपोजल आयिल्लें आसा आमचे कडेन मुन्सिपाल्टीन आमकां प्रपोजल दिला आनी मुन्सिपाल्टीन कितें जाला आपली जमीन आसा तेन्ना तुमी थंय हें करप कितें तुमकां जाय टाकी बांदा म्हणून आज कौन्सिलर न्ही आनी ठराव घालून धाडले तांचे आता लोक राहिले पयले तांकां कितें सोल्युशन सांगलां तुमी सद्या तांकां थंय एक ओल्ड पंप आसा आमचो बुस्टर पंप उदक पावनाशिल्लें म्हणून 3-4 वर्सां पयलीं हालीं उदक पावतालें म्हणटा माननाशिल्लें तो तरी रेग्युलर म्हणजे तो परत आतां मॅकानिका आपयला हांवें चालू करतलो तो पळयतले कितें आसा तो आनी तो हें करून दवरतलो परत सोमारा उदक दिवपा लोकांक आमी कशें सोडपाना जाता ती कर आमी उदक पावोवपाक तयारी करता